भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 62 verse 2. दोस मुझे खडाप मुझे तारण मुझे कोटे देखून हांव केदींच हालचो ना. दोस मुझे खडाप मुझे तारण मुझे कोटे देखून हांव केदींच हालचो ना. आमी प्रॉमिस कंटिन्यू करते वता कित्याक म्हळ्यार एक एक बसोवणी आमच्या जिवितांत उडा आसा उडोवंक जाय. एक एक बसोवणी आमच्या काळजांत ती रोमोन आसूंक जाय. एक एक बसोवणी आमच्या मुतीन ती आसूंक जाय. त्या खातीर आज आमी देवा अर्घ दिवया. कित्याक ताणें बसयल्ले त्या प्रमाणे आमच्या जिवितांत तो करतलो देव आमच्या सांगात आसा. मोगाळा बापा आयच्या दिसा तुका आमी अर्घ दिता. तुका आमी वाखणटाव. तुका आमी दिनवासताव. तूं बरो दयाळ आनी काकुदा जावन आसाय. हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांचे मागणे तूं आयकोन आसाय आनी राखताय आमकां सगळ्या वायटांतून विघ्नांतून अनवरांतून. बापा तुवें आमच्या जिवितांत कितें सगळें अचापा केलाय. कश्टांत दुखांत अनवराच्या मदीं तूं आमच्या मदीं उबें रावन आमकां तुवें राखून व्हेल्ल्या सर तुज्या बऱ्यापणा खातीर आमी तुका अर्घ दिता वाखणटाव आनी दिनवासताव. हांगा अपूर्वयान आमकां म्हणटा की जॉन चॅप्टर 6 वर्स 51 पळय हर एका दिसा आमी हे उतर वाचूनच आसा. आराधनाच्या वेळार चड आनी चड आमी ह्या उतराचें ध्यान दिवन आसा. हांवूच तो सर्गितांव देवन आयलो जिवो उंडो जिवो उंडो. कित्याक म्हणल्यार हर एक आराधनाच्या वेळार हांवें म्हणचें की जिवो उंडो जेजू आमचे संग जिवो आसा. म्हजी जिविताचो अनुभव. त्या खातीर Psalm 34:8 म्हणटा की आमकां साका आनी पळया साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो कितलो बरो. ताचे घेतना एकडी येवक्रिस्ताच्या उंड्याच्या रूपांत जेजूक तूं तुज्या काळजांत कुमगाराद्वारे घेतल्या वेळार वस आनी दिमी घाल या बोस आनी शांत राव अनुभव कर. आनी ते जेजूच्या मोगाचो अनुभव कर. नियाळ सोम्या जीव दातर तूं जिवीत सागोर तूं म्हज्या काळजांत आयलाय. हांव योग्य न्हय. सर्ग आनी संवसार तुज्या हातान आसा. तसलो धनी देव आसरो बरोसो तूं जावन आसाय. त्या खातीर पळय कितल्या अपूर्वयान किर्तना म्हणटा साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. आमी आमचे एक फ्रेंडशीप कोणाले धरीची जाल्यार आमी तांचे बसाचे उलयचे मागीर आमची फ्रेंडशीप वाडोवन येता.
मागीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमी तांकां जेवणां घरा पळयतात, बिजनेसा पार्टनरशीप करून दितात, हे सगळे संवसाराचे. बट जेजू सांगता इसाया प्रवादी पुस्तकांत 22:1 पळया, भो अपुरबायन म्हणटा की त्या सुवातेर येया उलोवन पळोवया, येया उलोवन पळोवया, येया. आज जेजू आमकां आपोवन आसा. मॅथ्यू 11:20 येया येया. आज म्हज्या कुडी रगता थंय आज एक कोटून रावा तुमी, कित्याक म्हजेच मांस हांवें दिलां. आज भो अपुरबायन म्हणटा म्हज्या मोगाचे न्हू, हर एक दिसा म्हज्या मोगाचे न्हू एवक्रिस्तांद्वारी जेजू आमचेर उलयता. एवक्रिस्तांद्वारी तुज्या आत्म्यान तो घटाय दिता, बॉल दिता, सकत लाभयता, तुका परतून जिवो दवरता, तो जिवो दवरता. कित्याक तो तुजे थंय आसा, तुज्या सांगाता आसा. भाव आपुरबायन म्हणटा की ब्रदर एवरी डे हांव देनपार 3-4 रडटालो. जेजू म्हाका गुण कर, जेजू म्हाका बरो कर, जेजू म्हाका आपोड, जेजू म्हाका हात लाय, जेजू तुज्यान आसा. बट हांव निराश जावना. म्हाका कळीत आसा म्हजो जेजू म्हाका बरो करतलो, म्हाका कळीत आसा म्हजो जेजू म्हाका आपोडटलो, म्हाका कळीत आसा म्हजो जेजू ताच्या दैवीक शक्तीन म्हाका भरतलो. त्या विस्वासान हांवें मागोवंक सुरू केली. एक वाचया आमी जॉन चॅप्टर 6:51 वाचया. हांवूच तो सर्गीत हांव देऊन आयलो, हांवूच तो सर्गीत हांव देवन आयलेलो, जिवो उंडो, जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो, उंडो कोण खाता? तो ससनाक जियेतलो. सासनाक जियेता. आज सासनी जिविताक आपोवंक जेजू आयला. ह्या संवसार तात्कालीक कश्ट, दूख, इराय, प्रॉब्लम्स इम्पॉर्टंट न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू हांव म्हज्या कॅरिस्मेटीक ह्या युट्यूबान घाल आमकां जुलायांत 3 वर्सां जाता. ह्या जुलायांत परवा 3 वर्सां. म्हज्या मोगाचे न्हू कितली अवघडां, कितली अनाहुतां, कितले कश्ट, कितले अडकळ्यो म्हज्या जिवितान आयली. पण फर्स्ट फ्रायडे आमी सर्वीस वयता आसतना आमची गाडी लागली ठब्बुकान. हांव 2 दिसां म्हाका गांवांत वचूंक आसलें. हांव एअरपोर्टांतल्यान गांवांत सिग्नलार रावलो आमी गाडयेर. फाटल्यान व्हडली गाडी येवन ठब्बुकान मारली. अर्दी गाडी पुरा पिटो जावन गेली. जाल्यार म्हाका भेन दिसूं ना. कित्याक म्हणल्यार हे सगळे जाते आसा, वेते आसा, जाते आसा, वेते आसा. त्या खातीर रचलो देव, राखतलो देव आमच्या सांगात आसता आसतना आमी भियोन कांय फायदो ना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू रचला ताणें आमकां रचना तो जावन आसा. ह्या काल्पनीक गणितांक, काल्पनीक देवसाराच्या उत्साह म्हळ्यार आमी भियोन त्या स्वता दिश्ट लावन कित्याक जालें, कित्याक जालें, कित्याक जालें. हांवें एकल्याला शेअर केलें येताना म्हजी गाडी एक्सिडेंट जाली म्हूण. ताकाच म्हाका म्हणटा ब्रदर वय कंडाविटी प्रॉब्लम्स कित्याक तूं कंटिन्यू मागण्यात आसा न्ही की हे पळय इल्लेशें स्लो कर असं जायत. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू जायते पोटी असली गणितां आमच्या जिवितान घडते रावतात. आमकां देवान स्वास आसता पर्यांती ताच्या महिमे खातीर जियोंक जण एकल्यान ताणें आपयला. मुखार या संवसाराक जिवीत मेळच्याक, संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो, हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मांस, म्हजेंच मांस. संवसाराक जिवीत मेळच्या खातीर हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मांस. जेजून आपलें मांस आमकां दिलां. हर एक येवक्रिस्तांत आमी कितली भागी आज आमच्या इगर्जेंत पळय आमी जाय म्हण कितलोय वेळ घरान टायम वेस्ट करतात. आज इगर्जेंत वचून एक मिसाच्या बलिदान अर्द घंटो भाग घेवंक आमकां जाता गे. आमच्या इगर्जेंत कितली जाणां आसतात. एका वाड्यान कितलीं जाणां आसात, फिरकेस कुटुंबान कितलीं जाणां आसात. आमी उरल्याक सगळ्यांक पयलो जागो दिता. कित्याक आमी येवक्रिस्ताक पयलो जागो दिना. आज म्हज्या मोगाचे हांव केदार मिसांत भाग घेतल्या वेळार हर एका दिसा म्हज्या मोगाचे त्या येवक्रिस्त जेजू घेतल्या वेळार हांव त्या जेजूले उलयतां. म्हाका इतली खुशी की येवक्रिस्त म्हळ्यार म्हजें काळीज लासता. कित्याक 18 वर्सां प्रायचेर हांवें त्या येवक्रिस्तांतले जेजू अनुभव करून घेतलो. त्या दीस जावन आज पर्यंत येवक्रिस्तांत हांव विंगड वचना. कित्याक म्हजो जीव त्या येवक्रिस्तांत आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमचोय जीव त्या येवक्रिस्तांत आज स्थिर करून दवरूंक जाय. एक सकाळचे मिसान पण हांग परतून वाडचें हांव देवचे उतार. हांवूच तो सर्गीत हांव देवन हांवूच तो सर्गीत हांव देवन आयलेलो. जिवो उंडो, हो उंडो खाता तो, हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो. सासनाक जे उंडो खाता, सासनाक जे तेन्ना तूं तो उंडो खाता आसतना सांग सोम्या आज म्हाका निवार. म्हजी शुगर, म्हजी पिडा, म्हजे कश्ट, म्हजे अनवरां सगळीं पयस कर. म्हज्या बायले हात लाय, म्हज्या भुरग्यांक हात लाय. म्हज्या भुरग्यांक तुज्या स्पिरितान भर, तुज्या रक्तान नितळ कर. कंटिन्यू माग. देव तुजे मागणें आयकता. एक घडी भर म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे थोडे धांपया आनी मागया विस्वासान आज आयच्या दिसांत एक आमी निर्धार घेवया.
जेजूच्या कुडी रगता थंय एक जावन रावया. हर एका मिसाच्या बलिदानांत आज जे कितें मागताय तसो जिवंत जेजू तुका आनी आमकां फावो करतालो. आज विस्वासान मागया आमी एकडे थोड्या धांप्या गायनान भाग घेत आसतना ते जेजू अर्घ दिता आसतना हांगा असले 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. तुझ्या साथान जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना बरवसो. तुझ्या साथान जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना बरवसो. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो. तारो तूं अज्ञासो कुवा सोडवणेसो. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो. तारो तूं अज्ञासो कुवा सोडवणेसो. पातकी रस्ते तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा. जिवाकाकून ओतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय. पातकी रस्ते तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा. कृपाकाकून ओतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो. तारो तूं अज्ञासो कुवा सोडवणेसो. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो. तारो तूं अज्ञासो कुवा सोडवणेसो. कुवा सोडवणेसो. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. गुड इवनिंग सबको. मैं बहुत बीमार थी तो मैं प्रकाश ब्रदर को कॉल कर रही थी. तो प्रकाश ब्रदर ने मुझे कुछ स्टेटमेंट दिया था प्रे करने के लिए. तो मैं बार बार वो कंटिन्यू कर रही थी. तो अभी उससे मेरे को बहुत अच्छी है, मैं मेरा तबीयत ठीक है. इसके लिए प्रकाश ब्रदर को भी थैंक यू सो मच. और जो नंबर है सबके लिए थैंक यू. जो मेरे लिए प्रे किया क्या सब थैंक यू. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. थैंक्स सो मच मेरे लिए जो प्रे करने के लिए. हांवें मागेले सबार उपकार देवान म्हाका फोव केल्यात, ह्या खातीर देवाक हांव अर्गां दितां. साक्ष दिवंगळाई केल्ल्या पश्चाताप पावतां. म्हाका मोशन करचे कडेन एक ल्हान फळ आशिल्लें. हांवें देवा कडेन मागलें, तें फळ आपापींच गेल्यार हांव साक्ष दितां म्हूण. आनी तशेंच तें फळ आपापींच मायाक जालें. उपरांत म्हाका स्कॅनिंग करूंक आशिल्लें. रिपोर्ट नॉर्मल येवंक हांव देवा लागीं मागतालीं आनी तशेंच म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. अशें ल्हान व्हड सबार उपकार देवान म्हाका फोव केल्यात, ह्या खातीर देवाक हांव अर्गां दितां. आमकां देवाच्या उतराची वळख दिवच्या ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाचेर हांव देवाची मिसनार आशिर्वादां मागतां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 5 भासुण्यो आमी जण एकले उसारी आनी सांगात आपण म्हणया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो,
हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सरसना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 1. वट परजरीसा तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परसळटा. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सतमंतलो काळोखान उरसना. Acts of Apostles chapter 13 verse 47. तशें करूंक सर्वेस्परानच आमकां ताकीद दिल्ली आसा. पृथ्वीच्या पोंतापर्यंत बाचावेचे हातेर जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें तुका नेमला. John chapter 12 verse 35. उजवाड तुमचे मदें आनी थोडोच वेळ आसा. तुम्ही काळोखान सांपडनशे उजवाड आसतना चला, काळोखान चलता तो आपूण खंय वेता म्हूण नेना. हांव निखिल सेबल तांगडीचो. हांवें एका कंपनींत इंटर्नशीप करनासलो, पूण कंपनींत बिजनेस प्रॉब्लेम जाल्ल्या वटी म्हाका ताणें परमनंट करूंक जावना. ते जाल्यार मस्त कंतीन आसतना म्हजी एक सिस्टर आंटी म्हणाली ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल म्हणून. तिणें सांगलें परमनन्स. हांवें पिटिशन घालें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव ते वर्ड ऑफ गॉड सदां ती वाचतालो. एक दीस अचानक म्हणल्यार बरी म्हाका दुसऱ्या कंपनींत हांवें इंटरव्यू कॉल आयलें आनी इंटरव्यू दिवन पास जाली. आनी तें काम पयल्याच्या कंपनीच्यान व्हडलेंत काम म्हाका घडलें. देखून म्हाका म्हज्या उपकारा खातीर हांव धन्यदेवाक अर्घ दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी टिमाकय हांव धन्यवाद पटयतां. टेस्टिमनी दिवंक गलाय केल्ल्याक हांव पश्चाताप पावतां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस. हांव मांगलोरतावन म्हाका जाल्ल्या बरेपणाची साक्ष दिवंक आशिता. म्हाका मस्त वर्स जाता PCOD आसलें, सो म्हाका पिरियड्स जायनासले, मस्त इरिटेशन जातालें. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें. ब्रदरान म्हाका बायबल वर्ड्स दिल्ले. हांवें ते हर एक पाटी रिपीट करनासली. आतां म्हाका पिरियड्स मात जाता. इतले वडा जप केल्ल्या धन्यदेवाक हांव अर्घ दिता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. प्रत्येक तरान म्हज्या मगाच्यान आज ह्या वेळा माग्या समेची दैवी सकत आमची जिविता देवन चित्र माग्या. मगाळा बापा जेजूच्या नांवान आज मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक मनशा कुळाच्या आज बादच्या वे खातीर समर्पण दिलें. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान तुवें आमकां धुवन नितळ केलें. बापा आज मागता बापा प्रत्येक सगळ्या वायट विघ्न अनवरांतून आमकां राखून व्हर. आयचो दीस आशिर्वादाचो आनी बेसांवाचो कर. बापा आमकां जाय ते जाणवाय करपा सकत पदवी आमच्या जिवितान लाभय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यान 29 पर्यंत एवकरिस्टीक मेरिकल आमी हांगा आसतले. 30 तारखेतावन मोरयेमायेच्या नव्याना सुरू जातले. म्हणल्यार मोरयेमायेच्या जल्माच्या दिसाची परब आचरण करूंक आमी नव्याना सुरू करता. बट नव्याना हांगा आसची ना, ऑनलायनीर सिर्फ 3 ते 4 पवित्र सक्रामेंताचें आराधन ह्या जाका आपुरबायन शिकोवन एक टायटला विशयान मोरयेमायेचें शिकोवन दितले आनी विशेष आराधने 9 दीस आसतले आनी दैविक सतेस आनी तशेंच गरजे खातीर मागणें. म्हज्या मगाच्यान हे 9 दीस कोणाकी तांक आसा जाल्यार बोळ आसा जाल्यार मेडिकेशन ना जाल्यार तुमी ल्हान ल्हानसो उपास करया. एक जावं फुरो सकाळी ब्रेकफास्ट सोडचे, येदन परत जेवण सोडचे. कित्याक संवसारांत जायतो कश्टन लोक आसा. तुमी आमच्या ह्या फास्टींग ग्रुपान जॉयन जायचे जाल्यार ह्या नंबरान तुमी तुमचो दीस मात तुमचें नांव तुमचो दीस मेन्शन केला पुरो. इवन सगळो उपास कर, इवन खंयचो ल्हानसो उपास करा. कित्याक संवसाराक गरजेवंत आसा, संवसारांत लोक कश्टोन आसा, संवसारांत कितले लोक दोळ्यांत दुखां कळोन आसा, ल्हान ल्हान भुरगीं वळवळटे आसा. आज जण एकल्यां खातीर आमी माग्या आमच मागण्याची गरज आसा. त्या खातीर कोणाक उपास करपाक थारयला ह्या नंबरार तुमच्या व्हॉट्सअप ग्रुपार तुमचें नांव आनी तुमचे दीस एक दाखल करून सोडा. सांगाता म्हणून माग्या, सांगाता म्हणून आज सुमेचे रास आमी परगटणी करया. तशेंच म्हज्या मगाच्यान कंटी उडा आसता वरा 3 ते 4 विशेष आराधनांत मोरयेमायेच्या टायटल कित्याक म्हणल्यार हे कुटुंबाचे फेस्त. प्रत्येक त्या मोरयेमायेच्या जल्माची परब आमी भोव आपुरबायन खालतेपणान माया मोगान तयार कर आमी आचरण करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव उडपीतावन उलयतां. देवान म्हाका बरेपण केल्ल्या पासून साक्ष दिवंक अपेक्षिता. म्हाका राती अर्द्यार कठीण दूख येतली.
आनी अर्द्याच्या सायडीर ही दूख येताली. ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक कॉल करून सांगलें. ताणें म्हाका देवाचें उतार मागोवंक दिलें. किर्तन 121:7 जेरेमियान 7:14 हांव सदांय देवाचें उतार रिपीट करतालीं. आतां म्हजी अर्द्याची दूख गूण जाल्या. हांव आतां बरे भलायकेंत आसां. हे देवोड आजाप केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक काळजांतावन अर्गां दितां आनी ल्हानतावन आज म्हणसर कस्तानवारांत बऱ्या भलायकेंत राखून व्हेल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमयान जेजू, गुलाब तुका सुमयान जेजू, महिमा तुका सुमयान जेजू, स्तुती तुका सुमयान जेजू, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बऱ्या भलायकेन दवरून दी म्हूण मी मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हांव उडपितान उलयतां. देवान म्हाका बरेपण केल्ल्या पासून साक्ष दिवंक आशेतां. साक्ष दिवंक वेळ केल्ल्या पासून पश्चाताप पावतां. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा पाटीचें डिस्क प्रॉब्लेम आनी पांय दुखू आसुल्लो, चलोवंक जायनासलें. त्या दाडा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें म्हजे पासून मागूंक. ताणें म्हाका देवाचें उतार दिलें मागूंक दिल्लें. हांवें तें सदांय विश्वासान भरोश्यान पातयेन मागलें. आतां म्हजी पाठदूख गूण जाल्या. म्हाका आतां पांयांक चलोवंक जाता आनी म्हज्या नातवाची साक्ष दिवंक अपेक्षितां. ताका सारकें उलोवंक जायनासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागूंक विनंती केली. ताणें म्हाका देवाचें उतार दिलें. हांवें विश्वासान पातयेन भरोश्यान मागलें. आतां म्हजो नातू बरो उलयता. म्हजे नातवाची दुसरी साक्ष जावन आसा. ताचो उजो हात गुजां दुखताली आनी ताका खेळटाना इस्काला वेताना पोतें व्हरूंक जायनासलें. आतां ताचो हात दूख गूण जाला. देवान येदेवड अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक आनी म्हज्या सोडवंदराक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. सुमया जेजूक वंदन. वंदन तुका सुमया जेजू. उल्हास तुका सुमया जेजू. आराधन तुका सुमया जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बऱ्या भलायकेंत दवरून दी म्हूण मागतां. आनी तांकां मागण्याची सकत तांचें तें वाडोवन दी म्हूण मागतां. आनी संवसारान देवाचें उतार ती सगळ्यांनी फरगट करून दी म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. देवान म्हाका बरें केल्ल्या पासून हांव साक्ष दिवंक अपेक्षितां. म्हजी धूव 3 म्हयन्याची गुरवार आसतना स्कॅनान प्रॉब्लेम आयिल्लें. त्या दाडा ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें. म्हाका देवाचें उतार मागोवंक दिल्लें. हांवें तें सदां नीट मागल्लें. ताच्या उपरांत दुसऱ्या फावटी रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्लो. ताच्या उपरांत तें बऱ्या भशेन बाळांत जालें चेडूं भुरग्याक. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. साक्ष दिवंक वेळ जाल्ल्या पासून हांव पश्चाताप पावतां. प्रकाश ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक देव बऱ्या भलायकेन दवरून दी म्हूण धन्या देवा लागीं मागतां. हांव उडपितान उलयतां. देवान म्हाका केल्ल्या बरेपणा पासून हांव साक्ष दिवंक अपेक्षितां. म्हजो पप्पा बरो नासलो आनी ताका चलोवंक जायनासलें. त्या दाडा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका देवाचें उतार दिलें. किर्तन 130:30 सगळें वाचूंक सांगलें. वांजेलाचें उतार वाचूंक दिलें. तें आमी सदांय रिपीट कर मागतलें हांव. आतां म्हजो पप्पा बरो जाला. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या नातीची. दोनी हातांच्या बोटांचे वयर सूज आयिल्ली. त्या देखून ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें. ताणें देवाचें उतार दिलें. आतां म्हज्या नातीची हात बरो आसा. आनी तिसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या नातवाची. पांयांक बोटाक सूज आयिल्ली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका देवाचें उतार दिलें. आमी सदांय रिपीट करतलें हांव. आतां ताचो पांयांचो बोट गूण जाला. येदेवड आजाप केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक
हांव काळजान तावन अर्गान दितां. स्तुती तुका आसूं मियान जेजू, वंदन तुका आसूं मियान जेजू, महिमा तुका आसूं मियान जेजू. हालेलुया, हालेलुया. साक्ष दिवंक वेळ केल्ल्याक पश्चाताप पावता. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक आनी बिगारांक देव बऱ्या भलायकेन दवरून दी म्हूण मागता. आनी तशेंच देवाचें उतार सगळ्या संवसाराक प्रसार करून दी म्हूण मागता.